एक ल्हानशी कळवणी. ही एक गाडी GA02J6749 मारुती ओमनी गोल्डन कलर मातशा काडची आडकोड कोत्ता. सो काडून कोणाची आसा जाल्यार मातशे सायडीन घालची. सगळी उभी रावया. सुरवातीक गायन करुया A11 देवा तूं आमचो रोम. देवा तूं आमचो रोम, तुका पोसून बोलूंक येता. देवा तूं आमचो शेवक, जिवीत तुका पेटोवन दिता. देवा तूं आमचो रोम, तुका पोसून बोलूंक येता. देवा तूं आमचो शेवक, जिवीत तुका पेटोवन दिता. बापा पुताक आज्ञा, म्हणून महिमा संस्था. बापा पुताक आज्ञा, म्हणून महिमा संस्था. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, मरण जावन आसा आमकां सगल्यांक एक सोयरो कसो. केन्ना ना केन्ना आमकां तें येतलें, पूण केन्ना येतलें तें आमी कोणूच नको. त्या पासत आमी सदांच तयार आसूंक जाय. मरण जावन आसा आमच्या एकल्या लागशिल्ल्याक आमच्या कडली पयस व्हरता आनी पयस व्हरता म्हणटच आमकां दूख जाता. पूण आमी उगडास धरूंक जाय की आमी बरोवशांची मनशां. जेजूच्या मरणान आनी पुनः जिवनपणान आमकां पुनः जिवनपणाचो भरवंसो आसा. आयचो आमचो भाव सुसे मारिया संवसारान मेला खरो, पूण जेजू बरोबर तो पुनः जिवन जातलो हाचो भरवंसो आमकां आसूंक जाय. आनी ह्याच खातीर ताचे पासत आमी खेरीत भाशेन मागूंक ह्या मिसा बेडीन आमी एकठांय जाल्ल्या. तो ताका बेगीनूच बापान आपल्या स्वर्गीय राज्यान घेवन तशेंच ताच्या दुखेस्त कुटुंबाक बुजवण फावो जावंक ह्या मिसा बेटीन आमी मागुया. आनी ह्या पवित्र रितीन फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भगियो सदांच सांकवार मारयेक, सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर,
प्रार्थुया. भोव कोणवाळ्या देवा, सदां दया करूंक आनी बोगसण दिवंक तुजोच खेरीत गूण म्हूण आमी सोत मानता. तुवें तुजे मारिया आमच्या भावाक ह्या संवसारांतलो आपोवन वेलोय. तुजेर भावात आनी बरो असो दवरून तो चियेलो. तर सासणाचें सूख भोगूंक तुज्या गोपान ताका घे म्हूण खालतेपणान आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुम्याच्या पुता वरवीं खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयल्ले दुसरे चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, जाणें सुम्या जेजूक पुनर्जीवन केला, तोच आमकांय जेजू बरोबर पुनर्जीवन करतलो आनी आमकां तुमचे बरोबर ताचे सोरशी व्हरतलो म्हूण आमी जाणाव. हें सोगलें तुमच्या बऱ्याक. हे पोरी कुरपा वाडून वेता तितली देवाचे मोहिमेक ओदीक आनी ओदीक लोकां मदें दिनवासनी वाडूं. ह्या पासत आमी केन्नाच आंग काडिनाव. जोरी भायल्यान आमचें जिवीत बिगडून वेता, तोरी भितरल्यान तें दिसान दीस नवसरूं वेता. कित्याक ह्यो आमच्यो ल्हान आनी थोड्यो काळजाच्यो कोंती दुखी तांचे लागीं आमकां कसलीच सोर करूंक जाय नासलोले सासणाचे उत्तम मोहिमेक आमकां तयार करतात. म्हणटोच दोळ्यांक दिश्टी पडटा तसल्या वस्तूंचेर आमी आमचें ध्यान मन दिश्टी पडनात तसल्या वस्तूंचेर दिश्टी पडटात त्यो वस्तू थोडोच वेळ उरता, पूण दिश्टी पडनात त्यो सासणाक तोखता. आमच्या संवसारांतलें बिराड मुणकें जे कुडीचो तोंबू मोडून गेलो जाल्यार देवा कडल्यान गोर. मनशाच्या हातान बांदून नासलेलें सासणाचें गोर आमकां स्वर्गार आसा म्हूण आमी जाणाव. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. हे आयकले देवाचे उतर जबाब कसो गायन करुया. W3 देवा म्हज्या देवा. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयतासा. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयतासा. सुखी भूंय उदकाक व्हांवता, दिसभरीन मोजोत मोग तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुगोतले सर्वे सोय सोय, सर्वे spora सोय सोय, सर्वे spora सोय सोय, सर्वे spora सोय सोय. Ui soba, Ikus ordos var, Soglia koci porta, Iso ikurata. Sorbe spora sui soi, sorbe spora sui soi, sorbe spora sui soi, sorbe spora sui soi. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजून सुदेवांक म्हळें, जो म्हजें उतर आयकता आनी म्हाका धाडला ताचेर विस्वास दवरता ताचें सोवें सासणाचें जिवीत आसा. असल्याची आनीक मनसुबी ना.
पूण तो मरणांतलो जिविताक उतरलो. हांव तुमकां सच सांगतां, असलो वेळ येता, होच तो वेळ की मेलोलीं देवाच्या पुताचो ताळो आयकतलीं आनी जीं तो आयकून घेतीत तांकां जिवीत मेळटलें. कारण जशें बापाचें खाशा जिवीत आपणाचेच सोवें आसा, तशेंच बापान पुताचें जिवीत ताचें सोवें आसोशें केलां. आनी मनसुबी करची ताका पदवी दिल्या, कित्याक तो मनशाचो पूत. हाचे विशीं अजाप जावं नाकात. असलो वेळ पावत आयलो की सोमादिनीं आसा तीं सगळीं ताचो ताळो आयकून तांतलीं भायर सरतलीं. जाणें बरें केलां तीं जिवीत भोगूंक, आनी जाणें वायट केलां तीं खास सोंसूंक उठ्ठलीं. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें वखणी तुका क्रिस्ता. मिठुनी बिडार गायन करूया C7 बापा काकलू 3 पडे. Bapa kaklutin pore Isupun Osmanun ge Bawangka ani pena Somos kai di melola Bawangka ani pena Somos kai di melola He comes to kabetoida Ani he praton korda Dushikon orai devoi Somestam sorgar pavoi Dushikon orai devoi Somestam sorgar pavoi. म्हज्या भावा भयणो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाट्य पवित्र बेशा आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या कोणवाळ्या बापा, तुज्या पुता जुझे मारियाचे सोडवणे पासत आमी तुका हें बलिदान समर्पितां. जेजूक आपलो सोडवणार म्हूण ताणें ह्या संवसारान मानून घेतलो, तर तो ताका दयाळ मनसुबीदार कसो आतां मेळूं म्हूण नम्रतायेन आमी चलय मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सरस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाटाव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. पयशे आमी आमी करूंक करूंक फाव. सर्वेस्परा पळयत बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाचे देवा, सोर काळी आनी सोर ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या हुकुमान आमी जल्मतां, तुजे कुशे प्रमाणे आमचें जिवीत चलता. शेकी जे धुळींतली आमकां काडल्यांत ते धुळी मातयेक परतून वेतां तेन्ना तुज्या हुकुमान पातकाच्या गुलामपणांतली आमी सुट्टांव आनी तुज्या पुताच्या मरणान सोडयलोल्या आमकां ताच्या पुनर्जिवनपणाचे मोहिमेक पावच्याक तुज्या उतरान तूं जिवंत करताय. देखून देवदूतां आनी भोक्तां सांगाती निरोंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Sobre
बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची चोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकाच्या बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घूट पोरगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवून जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आगे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुजी चाकरा तुझ्या मारयाची काकलूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो आजच्या दिसा तुवें आपोवन वेलोय. तसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो, तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तांक जे परचोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माये सांगाती, तिचो पती भाग्यवन चुजे, भाग्यवन धर्मदुतां फिलीप आनी जाकोब, सांचुजे वाज सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्या प्रार्थोन देरी घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र आसूं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तुजी आमची पथकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतले सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिली आमची काकलूत कर.
देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना. मुशे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सोमेक आमचे घडजान शिव वेतना गायन करुया. D35 परमेश्वर म्हाका चलयता.
प्रार्थूया. प्रितीवन बापा, ह्या आमच्या संवसाराच्या पयणा वेळार तुझ्या पुताचे मांस आनी रगत आमच्या वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलें. तर ह्या पवित्र जेवणांत तुवें पोसलोल्या आमच्या भावा जुझे मारियाक सासणाच्या जेवणांत आतां बसय म्हूण आमी मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नांवीन. Amen. To our dad, who was always been a protector and a giver. It is difficult to stand before you all to attempt to honor my fathers in words. It is never easy to capture someone in a speech, as words frequently fall short of capturing someone's true essence. As I look out into the church, I see both tears and smiles. The tears, although there have been tears of sadness, as you sit here and remember. He has left a permanent mark on our minds, hearts, and souls, giving us tears of joy as he departs to go to a better place. My mother has the most treasured memories of any of us. None of us knew or loved or treasured my dad as she did. I see my sister remembering how dad would be so extra protective about us, how he would prepare our tiffins, ready to go for us to go to school. My father's son in laws, how they would not mess around when dad's around. I see my father's grandchildren, Keenan and Kyon, remembering him as he would come, bringing them chips and chocolates. Dad, I do know you are watching us from above and smiling down at us and wishing us all as well. We love you and we know you are at a better place. I, on behalf of my mother, my sisters, and all our family members, like to thank the parish priest of Kotalem, a parish priest of Belsaun, and all the nuns from St. Peter and Paul Chapel, Belsaun. I would like to extend my gratitude towards all our neighbors who have, over the month, come and visited my dad and prepared him for this. To all our family members, thank you for all the support that you all have given towards us. God bless you all. Thank you. उबी रावया. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावताचे चाली प्रमाणे पाळटना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. हे आमच्या भावाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्वर भक्ताच्या वर्गांत पुनः जिवंतपणांत विनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भागिवंताच्या जोम्यांत मेळूं. अशा मरणाच्या झाडांतलो पातकांच्या फासांतलो सुटोन बापा लागीं राची जावन बऱ्या गोवण्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भागिवंताचो सांगात ताका फावो जावं. देवाच्या भागिवंतानो ताच्या दराखेया सर्वेस्पराच्या दुतानो ताका मेळून येया. ओत्म्याक ताच्या स्वागत दिवं Pormesvora adinto cora Tuca puilolo Jesu Tuca swagot guru Abramacha gopan Dieu
तुका व्हरून पावूं देवाच्या बागी वतानो ताच्या दाराक येया सर्वेस्पराच्या दुतानो ताका मेळून येया ओम्याक ताच्या स्वागत देवू परमेस्परा आदीन दोगोरा. सासणाचो विसव सरस्परा ताका लाबय. निरंतरी प्रकाश ताचेर भागोय. भोव दयाळ बापा, आमच्या भावाचो आत्मो आमच्या आदीन करता. जेजूताय मेल्ल्या सगळ्यां बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनः जिवंत जातलो म्हूण तीर बरवशान फात्याता. ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या चाकराक सोबार देण्यांनी तुवें बोल्लोय. अशें तुजे उदार मनाची आनी क्रिस्ताताय भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता. सर्वेस्परा, आमचे प्रार्थन तूं काकलुतीन मानून घे. तुज्या चाकराक सुर्गीची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसा ती भावाताच्या उतरांनी एकामेकाक घुसवण दिवं शिकोर. अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाता आनी आमच्या भावा बरोबर आमी सगळीं सदांकाळची क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जिविताच्या जिवितांतून तुझें जिवीत म्हाका लाभूं उजवाडाच्या उजवाडांतून तुजोच उजवाड म्हाका दाखय व्हड सूर्याच्या संगात्यांतून बापा सोशी म्हाका पावय व्हड सूर्याच्या संगात्यांतून बापा सोशी म्हाका